अनिकेत हॉटस्पॉट ऑफ कर रहा है। अनिकेत हॉटस्पॉट ऑफ। सर तुमचं असा वायफाय चल तुझं झालं लाईव्ह असतो लाईव्ह होता गोवा रिपोर्टचा इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल इफ्फी म्हणजे 52वे एडिशन 52nd एडिशन हे आता नोव्हेंबरच्या 20 तारीख ते नोव्हेंबर 28 म्हणल्यार जावपाचे आसा। नोव्हेंबरच्या 20 तारखेर सांजचे 3:30 ओपनिंग सेरेमनी जातलो आनीक क्लोजिंग सेरेमनी 28 तारखेर जातलो त्याच टायमार। आनीक ह्या फेस्टिवलाच्या निमित्तान आमचें जें प्रिपरेशन आसा हें फूल फ्लेज चालू आसा। युद्ध पातळीचेर काम सुरू आसा आनीक ह्या फिल्म फेस्टिवलाक लागपी ज्यो जे वेंडर्स आसात ज्यो एजन्सी आसात त्यो सगळ्यो ऑन बोर्ड आमी घेवन काम सुरू केल्लें आसा। आतां पर्यंत जर पळयलें जाल्यार ओवर 50% ऑफ आवर वर्क आमी जे कंप्लीट केल्लें आसा। इन अनादर 4-5 डेज आमी सादारण 80% काम हें काबार जातलें आनीक सादारण ते 16 तारखेच्यान इंस्टॉलेशन जाग्या जाग्याचेर आमकां ESG परिसर किंवां आउटस्कर्ट्स आसा जे जे वेन्यू आसात त्या वेन्यूचेर आमी करपाक शकतले। आयज आमकां जे ओपनिंग सेरेमनी जातलो तो श्यामाप्रसाद मुखर्जी आनी क्लोजिंग सेरेमनी श्यामाप्रसाद मुखर्जी हांगा जातले। पयले आमी कला अकादमीन जी जी सेक्शन्स आमी स्क्रिनींग करताले आनी वेरियस एक्टिविटी करताले। ह्या फावटी कला अकादमी रिपेरा खातीर रिनोवेशना खातीर आसा आनी ताजे खातीर आमकां कला अकादमीची जी वास्तू आसा ती मेळना म्हणूनच ताका रिप्लेस करपाक आमी आयनॉक्स पर्वरीम घेतिल्ले आसा। सादारण ते सिटींग कॅपेसिटी फॉर ऑल स्क्रिनींग म्हणजे आमचे कडेन आसा ते आयनॉक्स पणजे आसा तातूंतले सादारण 4 ऑडिटोरियम आमचे कडेन आसा आनीक 2 आमचे ESG ऑडिटोरियम आनी ताच्या भायर 4 ऑडिटोरियम्स आसात ते आयनॉक्स पर्वरीम आसा। आनीक हे सगळे फिल्म्स जे आसात ती टोटल आमकां सादारण ते 300 फिल्म्स ह्या फेस्टिवलाच्या दरम्यान स्क्रीन केल्ली वतली। तातूंतली इंटरनॅशनल फिल्म्स जी आसात ती सादारण 185 फिल्म्स करतली। इंडियन पॅनोरमा म्हणटा तातूंत भितर सादारण ते 25 फिचर फिल्म आनी 20 नॉन फिचर फिल्म्स आसतली। ताच्या शिवाय 71 मुवीज जे दुसरे अदर सेक्शनान आसतली। तातूंतच आमचे गोवन सेक्शन आमी जे पयलें म्हणिल्लें की गोवन सेक्शन आमी कंडक्ट करतले ओन्ली इफ देर आर मोर दॅन 4 फिल्म्स जे येतात ते। पूण आतां आमी चेंज करून केल्ले आसा की कितलीय फिल्म आयले जर जाय जाल्यार आमी ज्युरीज बसून तांचे स्क्रिनींग करतले। तशेंच आयज पर्यंत डॅलिगेट्स रजिस्ट्रेशन इज अराउंड 2800+ आनी तातूंतले कन्फर्म डॅलिगेट्स जे जाल्ले आसा कन्फर्मेशन मेळ्ळें आसा ते ओवर 2550 आनी हातूंतल्यान आमकां आतां पर्यंत स्टुडंट कॅटेगरी भितर ओवर 2250 स्टुडंट्स डॅलिगेट्स आमकां मेळ्ळे आसात। सादारण ते म्हाका दिसता की 69+ कंट्रीज हातून भितर पार्टिसिपेट जातले आनी आतां पर्यंत 70 इंटरनॅशनल गेस्ट हांणी आमचे कडेन हें केल्लें आसा आनी सबजेक्ट टू देर विजा प्रोसेसींग सादारण ते आतां पर्यंत 70 आमचे इंटरनॅशनल गेस्ट आसा ते पार्टिसिपेट जावपाची तांणी इच्छा व्यक्त केल्ली आसा। हातूंत भितर ह्या फावटीक आमचे आमी बरें एक्सपेक्ट करतात। ह्या फावटीक जो आमचो EMA टेंडर आसा तो विजक्राफ्ट म्हणून आसा आनी तांणी खुबशे मोठे आमकां हें दिल्लें आसा। ह्या फावटीक EMA वॉज ओपनींग एन्ड क्लोजींग सेरेमनी जातलो ताच्या खातीर आमचे डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल किंवां ESG कांयच पयशे खर्च करचे ना आनी हो ब्रॉडकास्टींग पार्टनर आमचो आसतलो तो GTV आसतलो
आनी ह्यानुसार आमकां एकय पयसो खर्च करनासतना उलट सादारण 15 लाख तो टेंडर आसा की परत DFFक आनी ESGक हो दिवपाचो हें केल्लें आसा. आनी ओपनिंग आनी क्लोजिंग सेरेमनी भितर वी आर एक्सपेक्टींग बरे सुपरस्टार हांगा येतले आनी तशें प्रोमीस केल्लें आसा ते टेंडरान भितर आसा. तांची नांवां जीं आसात तीं आमी मागीर डिस्क्लोज करतले. चीफ गेस्ट कोण आसतलो ही डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल दिल्ली हांची जबाबदारी आसा. ESG कडेन ज्यो ज्यो जबाबदारी आशिल्ल्यो त्यो आमी सगळ्यो एजन्सी मार्फत सुरवात केल्ली आसा. आमी पळयतात की तातूंत भितर रिस्पोन्सिबिलिटीज म्हणल्यार आमचे एकोमोडेशन आसतले, हॉस्पिटेलिटी आसतले, एर ट्रॅवल आसतले, ह्युमन रिसोर्स आसतले किंवां बाकीचे जे मेन डेकोर आसतले, स्ट्रीट डेकोर आसतले, बाकीच्यो सगळ्यो जी इन्फ्रास्ट्रक्चर लागता तो सगळो आमी आयज हांगा तयार करून दवरिल्लो आसा. इन्स्टॉलेशन्स ज्या जाग वेन्यूचेर आमी करपाचे आसात ती 16-17 तारखेच्यान सुरवात जातली. ओके सर, तुमी तुमची ह्या वर्सा इफी अशी वर्च्युअल इफी आनी हायब्रीड हय, सो ते कशे तरेन आसा त्याच्या थोडे कंपोनंट आसतले, मास्टर क्लासीस आसतले, बाकीचे ज्यो गजाली वर्च्युअली करपाक मेळटा त्यो सगळ्यो आमी वर्च्युअली करतलेच. आनी सायड बाय सायड स्क्रिनींग जे आसा ते आमी स्क्रिनींग हांगा करतले. परत सादारण 50 odd फिल्म्स जी आसात ती OTT प्लॅटफॉर्माचेर आमी स्क्रिनींग करतले. म्हणजे अशे तरेचे जे जे कोणी हांगा पार्टिसिपेट जावपाक शक्य जायना तांकां वर्च्युअली तांणी पार्टिसिपेट जावपाक शकता. आनी त्याच बरोबर आमी ज्या रितीन गेले त्या वर्साक ई टिकेटींग केल्लो तोच प्रोसेस करतलो. आनी कोणाकच खंयचेय लायनी म्हणजे डिस्करेज करून जशें आमी टॅक्नोलॉजीचो वापर करून हे इफी भितर सगळ्यांक सुविधा निर्माण करतले. सादारण ते फोकस कंट्री म्हणून आमी ब्रिक्स धरिल्ले आसात. ज्यो ब्रिक्साच्यो ज्यो कंट्रीज आसात त्यो आमकां पार्टिसिपेट जातले आनी त्योच फोकस कंट्री आसतले. आनी प्रत्येक कंट्रींतल्यान आमी 4-4 फिल्म निदान तातूंतल्यान स्क्रीन करतले. आतां वर्च्युअली म्हटलें तुमी, आतां वर्च्युअली रजिस्ट्रेशन करता ते वर्च्युअली पार्टिसिपेट कशें जातले आनी ते डॅलिगेट्सांक इंटरेक्ट करपाक डॅलिगेट्स आसा ते वर्च्युअली पार्टिसिपेट म्हणचे परस डॅलिगेट्स वील कम हियर एन्ड पार्टिसिपेट म्हणजे पर्सनली अशी तांची वेवस्था केल्ली आसा. तांचे सादारण आमी 1,500 पर्यंत कार्ड्स प्रिंट केल्ले आसात जे आमकां कन्फर्मेशन मेळ्ळें. जांचे पेड पेमेंट्स जाले तांची कार्ड्स आमी सायमल्टेनियसली डेली प्रिंटय करतात. कितले डॅलिगेट आतां? डॅलिगेट 2,800 आमकां बूक जाल्ले आसात, तातूंतले 2,550 आमकां कन्फर्म जाल्ले आसात. आनीक सादारण ते 2,000 पर्यंत तांचे पेमेंटय आयिल्ले आसात. कळ्ळें न्ही? सो एज ऑफ टुडे वी आर एक्सपेक्टींग ओवर 5,000 डॅलिगेट्स फॉर दीस फिल्म फेस्टिवल. सर आनीक एक प्रश्न आशिल्लो की लास्ट इयर तुमी इफी गांवा गांवांनी वचून कंडक्ट केलेली, ह्या वर्सा तशें लोकां खातीर कितें आसतलें? ह्या वर्साक आमी जशें प्रत्येक तालुक्यान इफी करतालो म्हाका दिसता गेले त्या फावटी आमी केले ना कारण कोविडाचो हें आसा. ह्या फावटीक आमी कोवीड आसा म्हणून चिल्ड्रन पार्क आसतले, आर्ट पार्क आसतले, ओपन एअर स्क्रिनींग आसतले, हे सगळे डिस्करेज केल्ले आसा कारण वी शूड नॉट बी अ रिजन फॉर स्प्रेडिंग कोवीड. म्हणजे ते लक्षांत घेऊन आमी खुबशे आमचेर मर्यादा हाडिल्ले आसात म्हणून ते हायब्रीड ह्या नेचरान केल्ले आसा. थँक्यू.